देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हारी हारीनी लोक पिडेस्त जेजूला येत असताना दोन्ही तावन सकला देंवत असतानाच थंयसर लोकांची खेट पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें भाव भयणीनो. वय जेजूचें काळीज कळवळचें आमी पळयता कित्या पासत लोकां पासत लोक थंयसर गोवळीनांतल्या त्या बकऱ्या बरी आसले, पूण तांच्या काळजांत एक सोदना आसा. वय आज आमच्या काळजांत एक सोदना बापान दवरल्या. कित्याक बाप आमचो मोग करता. बापान इतलो मोग केला की ताच्या पुताकच ताणें ओपोवन दिलो. 2 मासल्यो आनी 5 सुंड्यांनी थंयसर व्हडलें अजाप घडलें. अजाप करूंक मात्र न्ही भाव भयणीनो, बगर तांच्या आत्म्याची तान जेजू थंय आसली. आज काळीज कळवळ्ळें म्हण आसा. कित्या पासत तांची परिस्थिती, तांच्या दुखाची परिस्थिती, थंयसर पातकाची परिस्थिती पळोवन जेजूचें काळीज कळवळटा. आनी तांकां पोटाक कितें गरज आसा तेंय जेजू उदकसून दिता. हांगासर भुमीर आसतना रचनेच्या आदीं 5 दिसांनी कितें सकड मनशाक जाय ते सगल्यो गरजेच्यो वस्तू 5 दीस देवान रचल्यो मात्र न्ही, 6व्या दिसा मनशाक रचलो. जर तर पयल्या दिसा मनशाक रचलो जाल्यार ताणें हर एक विसारी जालें, पूण बापान हांगासर हर एक रुपीत कर्ण ताच्या उपरांत थंयसर मनशाक रचलो ताचे थंयसर संतोष पावोवंक. आनी जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांचलान चॅप्टर 6 तुमच्यो गरजो तुमी इसारच्या पयलींच बापाक कळीत आसात म्हणटा जेजू. वय हांगासर तांणी इसारच्या पयलींच तांकां भूक लागल्या म्हणून इसारच्या पयलींच बापाक कळीत आसलें आनी जेजू क्रिस्तान तें संपूर्ण केलें भाव भयणीनो. वय आमच्या जिवितांत हर एक गरज आमचे नीड बापाक करता, वॉन्ट्स न्ही. आज आमी जेजू लागीं येता कित्या पासत आमकां सकड जाय, मर्जेचें जाय, गरजेचें न्ही बगर मर्जेचें जाय. पूण मर्जेचें दिवंक न्ही जेजू आयलो, बगर गरजेचें दिलां जेजू क्रिस्तान. पूण ताच्या की वर्तें गरजेचें कितें जावन आसा म्हळ्यार आमची सोडवण भाव भयणीनो. आमी जेजू लागीं येचे सोडवण हें पसत ताच्या रक्तान आमकां सोडयलेलें आमकां कळीत जायचें भाव भयणीनो. आनी तें सोडवण आमी स्विकार करचें म्हणून देवान आमकां थंयसर जेजू क्रिस्ताक पाठयलो. आनी तें आमकां अर्थ जाताना मात्र आमचें थंय ती सोडवण स्विकार जाता. आनी ती गरज कोण जावन आसा, पवित्रोत्मो जावन आसा. आनी ती गरज पवित्रोत्मो आमचे थंय तो वावुरतना खंडीत तो सता कुशीक व्हरता भाव भयणी. आनी जेजू म्हणटा हांवूच जिविताचो उंडो म्हणटा. वय जिविताचो उंडो ताची उतरां जावन आसात. आज आमकां उतरां गरजेचीं 2 मासल्यो आनी 5 उंड्यांनी बगर आमकां दादोशी करचीं उतरां आमच्या सांगाता सदांच आसूं दीत. आनी ती उतरां आमकां जिवीत दितात, जीव दिवंक शकतात. आमेन.